नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां केरळाक भेट दितले. ह्या भेटी वेळार ते तिरुअनंतपुरम हांगा वेगवेगळ्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचे बुन्यादी फातर बसयतले जाल्यार कांय प्रकल्पांचे उक्तावण करतले. तशेंच भौसाक संबोधीत करतले. ह्या प्रकल्पांमदीं रेल्वे कनेक्टिव्हिटी, शार उपजिविका, विज्ञान आनी नवे उपक्रम, नागरीक केंद्रीत सेवा आनी प्रगत भलायकी सेवा ह्या सारकिल्या प्रकल्पांचो आस्पाव जाता, जे तांत्रीक प्रगती आनी नागरिकांच्या जिणेंत सुदारणा हाचेर लक्ष केंद्रीत करतात. भारतीय हवाई दळ ह्या वर्सा प्रजासत्ताक दिसाच्या परेडीचें फुडारपण संरक्षण दळान करतले, अशी माहिती एर कमांडर इम्रान जैन हांणी दिल्या. नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना ते उलयताले. ह्या वर्सा प्रजासत्ताक दिसाच्या परेडींत स्क्वॉड्रन लीडर हेमंत सिंग कन्यार IAF आर्गां ओंपपी कार्यावळीचें फुडारपण करतले. मार्चिंग पंगडान 144 हवाय योद्ध्या सयत 4 अधिकारी आसतले. 75 वांगडी हवाय दळ बँड सादरीकरण करतले, जातूंत 66 अग्निवीरां सयत 9 बायलां अग्निवीर पयलीच फावट सादरीकरण करतलीं. तशेंच 29 तारखेर जावपी बिटींग रिट्रीट समारंभात हवाय दळांतले 121 संगीतकार वांटेकार जातले, अशें श्री जैन हांणी मुखार सांगलां. संरक्षण संशोधन आनी विकास संघटना म्हळ्यार DRDO ह्या वर्सा प्रजासत्ताक दिसाच्या संचलनान कर्तव्य पथ आनी भारत पर्व हांगा राष्ट्रीय सुरक्षे खातीर तांच्या नव्या प्रकारचे प्रदर्शन करतले. ह्या प्रणालींत लांब पल्ल्याच्या जहाजा आड हायपरसोनीक क्षेपणास्त्र आनी DRDO टॅब्यू लढाऊ पाणबुड्यां खातीर नौदळ तंत्रगिन्यानाचो आस्पाव आसतलो. जम्मू काश्मीरांतल्या दोडा जिल्ल्यांत जाल्ल्या रस्तो अपघातांत भारतीय सैन्याच्या 10 सैनिकांक मरण आयिल्ल्यान संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी दूख उक्तायला. जखमी सैनिकांक वैजकी सेवा मेळटा आनी शक्य तितली बरी उपचार पद्दत सुनिश्चित करपा खातीर गरजेच्यो सगळ्यो निर्देश दिल्यात, अशें श्री सिंग हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत म्हळां. ह्या कठीण वेळार राष्ट्र सशस्त्र दळ पिडीत कुटुंबांच्या वांगडा उबें आसा, अशें तांणी मुखार म्हटलां. कार्बन पथ वेपार येवजणे खाला अतिरिक्त कार्बन प्रधान क्षेत्रा खातीर हरितगृह वायू उत्सर्जन तीव्रता लक्ष सरकारान अधिसूचीत केल्यात. आतां ह्या क्षेत्रांतल्या वट्ट 208 बंधनकारक संस्थांक उत्सर्जन तीव्रता उणी करपाचे थारायिल्ले लक्ष पुराय करचे पडटले, अशें पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्रालयान सांगलां. ह्या विस्ताराक लागून भारतीय कार्बन बाजारपेठेची पालन यंत्रणा आतां भारतांतल्या चड उत्सर्जन प्रधान उद्देगांतल्या 490 बंधनकारक संस्थांचो आस्पाव करता, अशें तातूंत म्हटलां. राष्ट्रपती भवनांत आशिल्लें अमृत उद्यान फुडल्या म्हयन्याच्या 3ऱ्या सप्तका सावन लोकां खातीर उक्तें करतले. हें उद्यान 31 मार्च मेरेन उक्तें आसतलें, अशी माहिती राष्ट्रपती सचिवालयान जाहीर केल्ल्या पत्रकांत दिल्या. हें उद्यान सकाळीं 10 ते सांजे 6 मेरेन उक्तें आसतलें. तशेंच सांजे 5:15 मेरेन उद्यानांत प्रवेश करपाक मेळटलो. उद्यानाक भेट दिवप्यांक कसलेंय शुल्क दिवचें पडचें ना. खेळांत क्रिकेट. बायलांच्या प्रिमियर लीग क्रिकेट सर्तींत आयज बडोदरा हांगच्या BCA मैदान कोटंबी हांगा UP वॉरियर्स आनी गुजरात जायंट्स पंगडा मदीं आयज खेळ जातलो. हो खेळ सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. हवामान. भारतीय हवामान विभागान म्हळ्यार IMD फाल्यां जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगिट बाल्टिस्तान आनी मुझफ्फराबाद हांगा कांय जाग्यांचेर उटंगाराचो पावस आनी गडगड तशेंच वादळ जावपाचो अदमास उक्तायला. फाल्यां मेरेन हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, पंजाब आनी राजस्थान हांगा जोगला सयत वादळ आनी नेटाचो वारो व्हांवपाचो अदमास उक्तायला. फुडले 2 दीस गुजरात, तामिळनाडू, पुंडुचेरी आनी कराईकल हांगा लेगीत अशीच परिस्थिती आसतली, अशें IMDन सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार. क्या आप स्कैमर से तेज हैं में प्यार भरा स्वागत. ये रहा सवाल. अगर मैसेज आए कि फेस्टिवल ऑफर है, बस QR स्कैन करो, UPI पिन डालो और 10,000 रुपये अपने बैंक अकाउंट में पाओ, तो क्या करोगे? A. QR स्कैन करोगे. B. पैसों के ख्वाब देखोगे.